गोंयच्या देवी लयराई जात्रेच्यो समेस्त गोंयकारांक आनी सगळे दोन कर्नाटक महाराष्ट्र ह्या बॉर्डरी वयल्यान येवपी सगळ्या लोकांक जात्रेच्यो खूब शुभेच्छा। देवी लयराईच्या जात्रेक मोगरेच्या कळ्यांचें विशेष महत्व आमी पळयता की आज पुराय शिरगांव परिसर मोगरेच्या कळ्यांनी दरवळून गेल्लो आसा। वचत थंयसर आमकां सगळ्या जाणांक मोगरेचे कळे दिसता। फुलकारां आसत किंवा बाकी सगळे जाण मोगरी स्पेशली जे लायतात तांचें हांव खूब अभिनंदन करता। इतली वर्सांची परंपरा सांबाळटा आसतना लॅक्स ऑफ रुपीजचो बिझनेस मोगरेच्या कळ्यांतल्यानूच जाता, पण ही परंपरा सांबाळपा खातीर विशेष करून महिला भगिनी ह्या विशेष मोगऱ्याच्या कळ्यांचो लागवड करतात तांकांय शुभेच्छा दिता। जात्रेच्या निमित्तान आमच्या पुराय प्रशासनान फाटले 2 म्हयने कंटिन्युअसली हांगा काम करीत आसा। एक्शन प्लॅन, डिजास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन तांच्यांनी रेडी केला। फ्रॉम कलेक्टर, पुलीस, हेल्थ सर्विसीस, PWD आनी बाकी सगळे जाण हांवें स्वता नियाळ घेतलो। आमचो स्थानीक आमदार पेमेंद्र शेट हो कंटिन्युअसली मॉनिटर करीत आसा आनी ह्या पुराय परिसरांत जाल्ल्या पद्दतीचो कसलोच बारीक सारीक सुद्दां इन्सिडंट परत सुद्दां जावचो न्ही हाची खबरदारी आमी घेतल्या। सगळ्या भाविकांनी हाची दखल घेवची, सगळ्या भाविकांनी सहकार्य करचें। खंयसर गर्दी लायक सिच्युएशन क्रिएट करचें न्ही, वयल्यान वॉलंटरिली अशा पद्दतीच्या हातूंतल्यान जर गर्दी खंय जाता आसत जाल्यार स्वताहून फुडें सरून ही गर्दी कमी कशी जातली हाचो प्रयत्न सगळ्या जाणांनी करचो। हांव देवी लयराई कडेन मागता ह्या वर्साची जात्रा ही बऱ्या वेवस्थीतपणे पार पाडची आनी सगळ्यांचेर समृद्धी आनी आरोग्यदायी असो आशिर्वाद दवरचो आनी निर्विघ्नपणे जात्रा पार पाडची हेच देवी कडेन मागणें। गोंयांतली आमी जशें म्हणटा की धार्मीक सलोखो अशाच पद्दतीन मेंटेन उरचो आनी ताच्या खातीर सगळ्या जाणांनी कार्यक्रम आयोजन करपी आनी कार्यक्रमांक उलोवपी ह्याय लोकांनी सांबाळचो। बरेचशे फावटी आमी म्हणटा की कार्यक्रमाच्या भरात वेगवेगळे लोक वेगवेगळे स्टेटमेंट काडटा, पण गोंयांतल्या खंयच्याच धर्माच्यो आनी लोकांच्यो भावना दुखोवच्यो न्ही कोणी आनी सगळे कार्यक्रम कशे बरे पार पडटा। तशेंच हांव परत एकदां देवी लयराई कडेन मागता की सगळ्या लोकांची सुख समृद्धी आनी आरोग्यदायी वर्स मेळचें। देवी लयराई जात्रेच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा। जात्रे गेले आयज आमची गोंयची प्रसिद्ध अशी लयराई देवीची जात्रा आनी वर्षपंचप्रमाणे आजूय आमी देवीचें दर्शन घेवपाक हांगा आयले। आज एकूण जर वेवस्था पळयली जाल्यार एक बऱ्या तरेची वेवस्था आसा। आमचे पुलीस डिपार्टमेंट, आमचे कलेक्टर ऑफिस आनी खास करून आमच्या मुख्यमंत्र्यान स्वता लक्ष घालून ती सगळी वेवस्था आनी खास करून हांगली देवस्थान समिती एक बऱ्या तरेची वेवस्था हांगा आसा। कारण गेल्या वर्साचो इन्सिडंट जालो आनी त्यामुळे परतशी घटना घडूं जायना म्हणून सगळ्यांनीच केअर घेतिल्लें आसा। आनी लयराई देवीची जात्रा ही केवळ गोंयच्या पुरती ना, गोंय महाराष्ट्र आसत, कर्नाटका आसत, ह्या सगळ्या भागांतल्यान मोठ्या प्रमाणात लोक हांगा येतात। गोंयच्या तर असो एकय गांव आसचो ना की ज्या गांवा भितर जोडना आनी अशें सगळेच जाण हांगा दर्शनाक येतात। लोकांक उत्सुकताय आसता आनी मागीर 5 दीस परत देवीचें दर्शन घेवपाक लोक येत आसतात। आनी म्हणून हांव संबंद गोंयकारांक लयराई देवीच्या ह्या जात्रेच्या निमित्तान हार्दिक शुभेच्छा दिता आनी देवी कडेन मागता की गोंयांत एक शांती सुख समाधान लाभचें आनी सगळ्यांक आशिर्वाद दिवचो। थँक्यू। आज आमच्या शिरगांव गांवची देवी लयराई देवीची आज जात्रा आसा। थंयच्यान ह्या जात्रेक आरंभ जाता। आज असंख्य अशा भावीक ह्या जात्रेक येवन देवीची प्रार्थना करता, भक्ती भावान देवाक मागता आनी ही मागणी देवान पुरी करची अशी आयज हांव मागता। आज ह्या जात्रे निमित्त सगळ्या गोमंतकीयांक तशेंच भारतवासियांक ह्या जात्रेचो शुभेच्छा दिता। गोमंतक भुमीचेर एक बरी अशी प्रसिद्ध अशी जात्रा त्या देवीच्या प्रांगणांत जाता आनी ह्या भक्तगणांक जे आमचे कुंड जे आसा जे आमचे धोंडगण आसा तेंचे व्रत धरता आनी ह्या व्रताची जो आरंभ आसता तो आमच्या गुढी पाडव्याच्या
कीर्तन सुरू जाता आणि आज ताचे सांगता जाता जेन्ना अग्निप्रवेश जाता ह्या रथाची सांगता जाता आज सगळ्या भक्तगणांक सगळ्या भाविकांक आज ह्या जात्रेच्या शुभेच्छा दिता आसतना मागता ह्या जात्रेक सगळे संयम बाळगून व्यवस्थित अशें दर्शन करचें. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु. दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.